कडेन एक वायट संवय, आमी जर तो हिंदी उलयता न्ही आमी तेंचे कडेन कोंकणी उलयना, तो जर मराठी उलयता आमी तेंचे कडेन मराठीच उलयता, हिंदी उलयता तेका हिंदीच उलयता, आमी कोंकणी जावन उलयना ते तो पर्यंत तो कोंकणी शिकना। आणि ह्या खातीर कोंकणी शिकपाकूच जाय अशी ना। आता ऑनलायन खूप प्रयोग जाता, आता ती भाषा खंयची शिकची, एक प्रमाण, एक स्टँडर्ड, एक शिकपाची म्हणून भाषा आसा। आता इलय म्हणून हो शब्द ज्या वेळार शिकता त्या वेळार येयलो आसतलो, आयलो आसतलो, अशे अशे वेगवेगळे शब्द आसतले। आणि पूण ह्या सगळ्या भाषा कोंकणी आसा न्ही, कोंकणी एक व्हड परंपरा आसा। आयज व्हड परंपरा इतल्याच खातीर म्हणटा, ज्या वेळार हांव कोंकणी पेडण्यान कोंकणी म्हणटालो हेका काय पिशेपणां लागली काय म्हणून, पूण आयज तांकां जाणवता की म्हजी भुमिका खरी आसली, म्हजी भुमिका योग्य आसा हें आयजूच जाणीता।